ते म्हाका परत परत येवन आपआपल्याची जी बिलां आसा ती बिलां दाखयताले आनी रेटी वाडल्या म्हणून सांगताले आनी तें डिस्कशन करपाक लागून आयज आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान येयले आनी पयलो प्रश्न जो आमी विचारलो की कशे रितीन ही बिलां वाडटा. आतां ताका खुबशे तेंचो क्लियरिफिकेशन खुबशे आसा, डिफरंट क्लियरिफिकेशन तेंच्यांनी दिलें आनी तितून आमकां जाणून येयलें की जॉयंट इलेक्ट्रिसिटी रेग्युलेटरी अथॉरिटी जी आसा तेंच्या थ्रू जी बिलांची वाड आसा ती बिलांची वाड दिसून येता. 2022 ते 2026 पर्यंत कितल्याशा प्रमाणात बिलांची वाड जाल्ली आसा, बील हायक जाल्लें आसा आनी आमी तांकां तोच डिमांड घातलो की ही बील जी हायक जाला म्हणल्यार तुमी कंज्युमरांक पळोवंक ना. ते म्हणटा की खुबसो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जाल्लें आसा जावं बाकीचे खुबसो तेंचो फॅसिलिटीज प्रोवायड करपाचो जाला आनी थ्रू द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी कंज्युमर हेंकां दोगांकूय हियरींग घेवन हें जो GRMC आसा तेंचे थ्रू हें जाता म्हणून. आतां आमी तांकां डिमांड केल्लो आसा की जॉयंट रेग्युलेटरी अथॉरिटी आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तेंच्या थ्रू हेची हियरींग जावची आनी तेंच्यांनी आमकां एश्योर केलें आसा की ते जो डिमांड आसा आमचो डिमांड जो आसा तो फुडें करतले. पब्लीक हियरींग घेवची जे करून पब्लीक हियरिंगाक लोकांचे कितले प्रश्न आसा ते जाणून घेवपाक शकतले. कारण कितलेशे जाण आमकां कंज्युमर जे आसा ते आमकां येवन मेळटा आनी आमकां मेळोन ते खुबशे आपणाचे प्रश्न जे आसा सांगता. कित्याक थोड्यांक 1000तल्यान 8000 पासून बील येयल्लें आसा ही आमकां दिसून येता आनी डिफरंट कंज्युमरांचो डिफरंट बिलींग पॅटर्न आसा. दुसरें आनी एक ते सांगपाक लागले की आमकां अवेरनस करपाची गरज आसा. हांवें तांकां सांगलें तुमी अवेरनस कांयच करिना. ते म्हणटा कंज्युमराचो युजेज जो आसा तो युजेज वाडला. जो युजेज कित्याक वाडला हेजो प्रश्न तांकां विचारलो जाल्यार ते खुबशे रिजन ते दिता. हिट येयल्ली आसा आनी कितें येयल्लें आसा हे खुबसो रिजन दिता. बट दॅट रिजन डजंट सॅटिस्फायड बिकॉज जो डिपार्टमेंट इट इज अ गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाची थ्रू अवेरनस जावपाची गरज आसली मात ती अवेरनस अजून पर्यंत जावना आनी ताका लागून कंज्युमर जे आसा सामके आपूण जाल्ले आसा. तांकां कंज्युमरांक कळना कित्याक प्रत्येक जाण म्हणल्यार आयज समज बेजीक सॅलरी घेवपी 10-15 हजार बेजीक सॅलरी घेवपी एक हावज होल्ड आसा त्या सॅलरीचेर तांकां समज एक 0 to 100 युनिटाचेर पासून हे येता ताचे वयर युनिट्स येता आनी सडनली तांकां हायक जाता तेन्ना तेंचो जो मंथली हे आसा मंथली बजेट आसा तो मंथली बजेट हालता. आनी हेच परिस्थिती आयज गोंयकारांची जाल्ली आसा. आयच्या दिसा आमी तांकां वचून सांगलां की तुमचे जाता तितल्या बेगीन एक पब्लीक हियरींग घेवची तितून लोकांक आपोवचे आनी जो हायक जाल्लो आसा डिपार्टमेंटाचे थ्रू मिनिस्टरांनी हेजेर दखल घेवपाची गरज आसा. सुनील ढवळीकर थंय भाशणां दिली म्हूण जायना. हांगा लोकांची समस्या आसा ती जाणून घेवपाची गरज आसा आनी सुनील ढवळीकराकूय आमी लेटर बरयतले कित्याक तो तेणेन हे अंडरस्टँड जावपाची गरज आसा. ते रिडक्शन करतले. आयज खूब जाणांक तेंच्यांनी म्हटलें ते मायनस हाडटले ते जावना अजून पर्यंत रिडक्शन करूंक ना. सो ताका लागून आयज आमी हांगा येयल्या आनी तांकां आमी क्लियर डिमांड केल्लो आसा. आनी दुसरें म्हटल्यार सानंद्र मतदारसंघाची आमची ज्या ज्या लोकांनी म्हाका बिलां सबमीट केल्ली ती बिलांय सबमीट केल्लीं आसा आनी ती रेक्टिफाय करपाक तांकां सांगलां. कित्याक ते म्हणटा कितें इश्यू आसपाक शकता पण आमकां खबर ना कित्याक ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट कॅन अंडरस्टँड एक्झॅक्टली वॉट इज द इश्यू त्या हेजेर कितें इश्यू आसा. सो आमचो एक युजर तुमकां मुद्दम सांगतलो की ताका कितें फेस जाता हो आमचो फ्रांसीस नेवरेचो. मॉर्निंग एक्चुली हांव हेजे बिलाचेर वयर उलयतां. आमकां पयलें बील लास्ट इयर म्हाका बील एप्रिलाचें मार्चाचें बील म्हाका येयलेलें 745 ओके आनी ह्या वर्साक आतां 3645 बील येयलें. सो डिफरन्स चड व्हडलो डिफरन्स इतले आमच्यांनी कंज्युमराक अशें करून बील फारीक करूंक जायना. मागीर हांवें हेजेर पळयलें जाल्यार तेणी रेट सोडयला युनिट्सांच्यो 0 to 100 युनिट्स 20 पैसा केले आतां रेट सोडयल्या. 100 to 200 30 पैसा, 200 to 300 45 पैसा आनी 300 to 400 55 आनी 400 and above 80 पैसा. सो इतले ते रेट इतले ते चोडयतले जाल्यार तेणी एटलिस्ट आमकां लोकांक सांगूंक जाय जाल्यार बाबा आमी इतले बराबर इतली रेट हायक करतले म्हणून. सो आमी कंज्युमर आमी रेडी ना इतली शॉक घेवपाक आमी रेडी ना. सो आमी आतां उलयल्या हे कडेन उलयल्या चीफ इंजिनियराक उलयला. तेणें सांगलें आपूण पळयता म्हण कितें करूंक जाता तें. सो हेंच आमचें मागणें की ह्यो रेटी पळय तेणी चोडयल्या त्यो उणे करच्यो. कितें रिप्लाय गावले पळय आमकां सिंपल रिप्लाय घातल्या की हे सरकाराचे थ्रू जावं जो
GRC आसा GRC त्यांच्या थ्रू तांकां रेग्युलेटरी अमावंट येता सो वॉट एवर अमावंट ते चार्ज करता पण आमी कितें म्हणटा की 2022 हो अमावंट वाडत चल्लोलो आसा अशें न्हू की तो 2022 जावन हॉल्ट जाला आनी तितलोच उरला वाडत चल्लोलो आसा सो हे वाडटो अमावंट जो आसा तो वाडटो अमावंट स्टॉप करपाची गरज आसा कित्याक आयज जो हायक जाला तितलो हायक जाला तो लोकांक सामको शॉक लागला आनी शॉक लागलेल्या कारणान आयज लोक जे आसा ते लोक आबूज जाले सो ह्याच रितीन आमी पळोवंक गेल्ले जाल्यार आयज आमी CE कडेन उलयल्या चीफ इंजिनियरा कडेन उलयल्या चीफ इंजिनियराक आमी तेच प्रश्न मांडले की तुमी हो जो हायक आसा तो हायक घेवन कशें कित्याक रावले आसून तो हायक कित्याक तुमी कमी करता आयज तो शॉक वाडटा डबल इंजीन सरकार म्हणटा आतां BJPचो सेंट्राकूय सरकार आसा हांगाय सरकार आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर तुमी वाडयला म्हणटा व्हडल्यो व्हडल्यो पॅकेजी गावल्यो म्हणटा तो पॅकेजी गावल्या लोकांक आयज जो कंज्युमर आसा बेजीक नेसेसिटीन दोन आमी काउंट करता एक इलेक्ट्रिसिटी आनी दुसरी वॉटर सप्लाय सो बेजीक नेसेसिटीनूच तुमी असलो धक्को दिवपाक लागले नाल्यार कशें जातले हजारांनी बिलां समज येवपाक लागले नाल्यार कशें जातले सो क्लियर तेंच्यांनी सांगलां की आमची पब्लीक हियरींग आमी तांकां डिमांड केला की पब्लीक हियरींग दिवची म्हणून जे करून गोंयभरांतले लोक येवन आपणाचे विचार जे आसा ते मांडपाक शकतले इश्यूज कितें आसा ते जाणूंक शकतले कित्याक जेन्ना पब्लिकाक अंडरस्टँड आनी तांकां तेंय सांगलें ते म्हणपाक लागले आमी अवेरनस करपाचो चालू केल्लें आसा आमच्या मतदारसंघान तरी आजून पर्यंत अवेरनस केल्लो ना हांवें तांकां सांगलें तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की तुमी सांगा म्हणून आमी अवेरनस करता सो हांवें तांकां डिमांड केला की हे अवेरनस तुमी डिपार्टमेंट जो विलेज पंचायती अंतर्गत काय खंय आमचे बाकीचे पब्लीक खंयच्याय हितून आसा ते आमी करूंक शकतले सो हो जो डिमांड आसा तो क्लियर आमी केल्लो आसा फाटल्या दिसांनी GRC हियरींग जाल्लें पळय हियरींग जावन पब्लीक मिटींग जावन तेंच्यांनी प्रायस हायक केला अशें तुमकां जर सांगलां आसतलें सो तेजेर प्रायस हायक ते ऑलरेडी अप्रुवल GRCन दिला सो आतां ते रिड्यूस करतलो जाल्यार गव्हर्मेंटान डिसिजन घेवपाक जाय हय डेफिनेटली आयज हो BJP सरकार जो आसा BJP सरकारान जे डिसिजन घेवपाची गरज आसा मिनिस्टर जो आसा मिनिस्टरान पळोवपाक जाय बाबा लोकांक कितले त्रास जाता तुज्या मतदारसंघान एकातलो तूं कितें करूं शकता आसतलो बाकीच्या मतदारसंघान जायना हें सिंपल आसा तुमी कितें करता तें तुमकां खबर आसतलें पण आयज लोकल जे आसा आयज सफरींग बाकीच्या सगळ्यांक जाता आयज मुखेलमंत्री एकातलो आपणाच्या मतदारसंघाच्या लोकांक राखता आसतलो पण बाकीचे कितें करतले हो प्रश्न आसा कित्याक प्रत्येक जाण गोंयकार आयज हर्ट जाल्लो आसा बोल्सांचे पयशे आयज वचत आसा आनी जग आतां फुडें चवथ येवपाची आसा चवथीक लोकां कडेन पयसो आसपाना कित्याक तुमी बिलां भरपाकूच पयसो काबार केलो ही परिस्थिती करपाक जाय फाल्यां फुडली दिवाळी येतली मागीर क्रिसमस येतलो उत्तर दिवपाक जाय आनी हे जे बील हायक जाल्ली ही हायक जी आसा ती कमी करपाक जाय आनी हे जायना लोकांनी हेंका परत हे हायक करीत रावले आयज बॅकबोन आसा मोडपाक पावल्या थोड्यांनी मोडली ऑलरेडी ते आयज घरा रावचे पडल्या थँक्यू Gracias.